आज आम्ही चांद्रा गावान आसा आणि चांद्रा गावात रोहिदास यांचे नाव, तुमचे नाव रोहिदास पांडुरंग नायक, तुझे नाव कितें गे? रोहिणी नायक. ही दोगांय घोव बायलां, कळ्ळें न्ही? हांकां शेजाऱ्यांनी खंय कितें म्हणजे मारले बिल्ले. म्हाका सांग, कित्याक तुमचो कोण तो शेजारी? तुमचे शेजारी कित्याक खंय मारले तुका? उडयलो. मागीर तुवें पुलिसाक 112 कॉल करूं ना? हांवें कॉल 112 करूं ना. म्हाका डेरिमेंट नंबर तो ऑन द स्पॉट म्हाका मारलो आनी थंय वचून ताणें कंप्लेन केली. तुवें मारलो? हय. आनी हांव दुसरे दीस मागीर बरें नासतना दुसरे दीस गेलो आनी सांगलें तो म्हणपाक आमी हांगसर कंप्लेन घेयनात आनी करून. कोणें सांगलें तुका? पुलिशेन. खंयच्या पुलीस स्टेशनार? थंय सांगलें. चांद्रा ते आउटपोस्ट ते. मग तुका सांगलें ताणें मायना करतली वचून. मागीर तुज्या चेड्यान येवन कंप्लेन केली म्हणून आयकता आमी. खरी गजाल? चेडो येवन कंप्लेन केली. मागीर तुका मेडिकलाक बिडिकल वचोंक ना? तूं गेलो, तूं स्वता गेलो डॉक्टरा कडेन? पुलीस स्टेशनार बी वचूंक ना? मागीर हांव पावोंक ना. म्हाका खूब दीस जाले. मागीर आमी जायनात आतलो पळय तें छाती गेलें मागीर सारकें हांगसर पळय अशें मारलें. असो आमच्या हातून ना हेल्थान बितान गेलो. मागीर व्हडल्या हॉस्पिटलान गेलो. सगळी सर्जरी, एक्सरे काडलो? पळयता. ओके. आनी आतां तुका केन्ना काळी बिळी मारता तो? कोण तो? शेजारी तुका गाळी मारला. आनी हाका तुवें ताका विचारलें म्हज्या घोवाक कित्याक मारले रे? कितें खंय तो ताका फातर उखल्लो म्हणटा. कितली भुरगीं तुका? दोग जाण चेडे. चेडूं ना तुका? जराळ घे. जळार वयता तू केलं ताका दिसलें आपल्याक चुकलो. पण इतलें मारप न्ही म्हणून तें. अच्छा, तशें जालें. कित्याक मारले बी म्हणून पडलो थंय. थंयसून हाडून थंय उडयलो. उडयला. मातसो आनी हें जाला, चुकला जाल्यार सकयल पडटालो आनी हें जातालो. लोक नासलेले हांगा अशी सगळे लोक ताका भियेता. लोकांक गाळी बी मारता. तशें आसता. मागीर थंय वडील तेजी खूब आडले. हांव अशें न्हिदले कडेन आसलें. तुका खबरूच ना ताका? खबर ना. म्हाजेची हेजी खूब आडले. मागीर चेड्याक कळयलें तुवें? चेड्याक कळयलें तुवें? तुजे दोग जाण चेडे आसले. फोन बीन करूंक ना? फाटल्या दिसांनी भरपूर पावस पडटलो तेन्नाची गजाल. चेड्याक मागीर केन्ना चेडो कितल्या दिसांनी येयलो? 2 दिसांनी येयलो. मागीर पुलीस कंप्लेंट जाल्या अशें म्हणून आयकलें. तुमी सिनियर सिटीजन न्ही? आमकां तुमच्या चेड्यान कॉन्टेक्ट केलो आनी ताणें सांगलें आमकां आपल्या आवय बापूय अशें ह्या सिनियर सिटीजन आनी अशें नेबर हें करता म्हणटा. हांवें PI कडेन बी उलयलें. PIन सांगलेलें आपूण तेजेर एक्शन घेता म्हणून. ओके, बरें. त्रास जाता.
हांव चेड्याकडे उलयता तुज्या आनी म्हाजी पळय म्हाजी दळ सामकी हें जाता त्रास जाता म्हाका दळ्याक येता बाय माझं नाव राहुल नाईक. राहुल नायक. राहुल आमी आज तुमगेर येयल्या तुजे आवय बापूय जाणटी आसा पळयल्या आमी कितें तरी तुका अशें कळ्ळें आनी तुवें पुलीस स्टेशनार कंप्लेन केली ते आय थिंक असो आमी नॉर्थाक आसतात आमी कशे आसनात आमी मेन कामाक लागून आनी सो हांवें तांकां खबर घेवपाक आमी फोन करता तेन्ना हांवें फोन केल्लो नॉर्मली. सो म्हाजो बापायचो आवाजूच सुटना जालो. हांवें म्हणलें कितें जालें काय म्हणून. तेन्ना मागीर तेणें म्हाका सांगलें 3 दीस तेणें आमकां सांगोकूच ना कित्याक बिकॉज तो जो आमच्या वाड्यार आहा तो मातसो गुंड कसो तो मागीर आमचे भितर कितें तेजे भितर नाका म्हणून तेणें हें करूंक ना आमकां सांगोक ना मेन म्हणटा. मागीर 3 दिसान कळटकीर हांवें सोमतें एक्शन घेतलें. पयलीं इन्फॉर्म केलें तुकाय बी तुका पयलीं इन्फॉर्म केलें आनी नेक्स्ट दिसा तुवें मागीर सांगलें पळय सोमतोच कंप्लेन घाल म्हणून. मागीर नेक्स्ट दिसा हांव सोमतो कुट्टरी हांगसर मायणा कुट्टरी येवन तेजेर कंप्लेन घातली आनी तेका अशें जाणटेल्याक मारप न्हू म्हाका जाय की तेजेर कितें एक्शन घेतलेलें कित्याक हांगसर आनीकय बरे बरे भुरगे आसात जे भायर आसतात तेंची आवय बापूय आसतात तींय जाणटी असतात. फाल्यां हेणें अशेंच करून आनी कोणाकय मारून जीव घेतलो जाल्यार मागीर कोण रिस्पॉन्सिबल. आयज बापायचेर मारलो फाल्यां आनी कोणाक मारूं शकता. हेजे पयलीं तेणें आमकां धमकी दिल्ली की तुज्या बापायक हांव मारतलो. म्हाजी आवय पॅरलायज आसता बरी आसना सो तिकाय तो म्हणटालो परती मारतलो म्हणून. सो आमकां मारतलो. सो हे खंय तरी म्हाका दिसता गुंडागिरी अशें बंद जावंक जाय कित्याक आमी कोणाचे वाटे वचना. आमच्या वाड्यार लोक जाणा आमी कोणाचे तोंडां सुद्दां लागना. सो तो एक तांकां चान्स पडलो कसो की आमचें हंबल नेचर आमी कोणा परती दिना पळय. सो ताका लागून तेणें फायदो घेतलो आनी तो मोस्टली कितें करता जे ओल्ड बायलांक बिलां असली धमक्यो बिमक्यो दितात जे जाणटे बिणटे कोण ताका कांय करूं शकना पळय तसले लोकांक तो हें करता. हेजेर पयलीं ती ऑलरेडी कंप्लेन बीन आहा ते भुरग्याचेर. सो हांव म्हणटा कितें तरी एक्शन तेजेर जावचें जस्ट केस दिवन. तू ते दीस तुका हांवें सांगल्या उपरांत तूं बायणा कुठतरी पुलीस स्टेशनान ताका थंयसर आफयलो बिफयलो सगळें खबर आसा न्ही तरी सुद्दां तुका अजून ताका आफयल्या उपरांत तेणें थंय कितें सांगलें. तो डिनाय करपाक लागलो आपणें खंय मारूंकच ना खंय मारूंक ना. तो खंय फातर उबारलो पडलो घेवन पडलो खंय. आतां तो कितें दूध पिवपाचो काय धाकटो भुरगो न्हू की उबारतलो आनी आपूण अड्ड्यार पडटलो. सो कंप्लीट डिनाय. हेजे मुखार हांव कितें म्हणटा की अशें तो मर्डरय करूं शकता फाल्यां आनी तरी सुद्दां पुलिसांक मिसलीड करून डिनाय करूं शकता हेच भशेन. सो हांव म्हणटा आतांच बारीक आसतना एक्शन घेतलेलें बरें तेजेर. बरें. सो तुम्ही ग्रामसभाने मॅटर घातलेलो ग्रामसभाची आमी मेन म्हणटा हांगसर कुट्टरी मायणा थंयच हें केलें आणि तुमची देवाची कॉमिटी सुद्दां आसता ते मॅटर बी सॉर्ट आउट करता. तशें तितली म्हाका कांय कितें आमी कितें लोफड्या बिबड्या केन्ना पडना सो म्हाका तशी तितली कांय आयडिया ना. काय ना पण ते मातशें कितें हें जाल्यार आनीक परत दिवपाक न्हू एक पद्दतीन आसता म्हणटकीर आमी तेंची हें आमी कोणाकडेन तितली बरेपण नासतात पूण केन्ना आमी कोणा कडेन पयलेच न्ही आनी तुमी आयकल्या ह्या रोहिणीच्या आनी ह्या रोहिदासाची खबर. आमकां जेन्ना फोन येयलो तेज्या चेड्याचेर तेन्ना तेणें रोहनाक हांवें सांगलें की सगळ्यान पयलीं वच आनी पुलीस स्टेशनार कंप्लेन दी. आनी ऑलरेडी थंयसर PSI आसलेली लेडी CRPSI तिका सांगून तेजी कंप्लेन दिवन तांकां हांवें खरें म्हणलें जाल्यार ताका थंय आपयलो. तो जो शेजारी यांचो आसा तो न्ही युट्यूबाचेर जावं आनी एक खंयचें चॅनल आसा तेजेर तोंड बीन बंद करून न्ही अशें कोणाचेर तरी फातर घालता बावल्यांचेर बी आनी दाखयता असो क्रायम करपाक जाय बी म्हणून. हेजेर खरें म्हणून जाल्यार न्ही बंधन करता. आनी म्हणूनच काय कितें ह्या जाणट्या मनशाक तेणें अशें करपाचें ठरयलें. तुमी म्हाका चिंता तेज्या तोंडान एक कितें तरी आसलें आनी आपणें तेणें तुकलें ताका काय थुकोवंक ना. ताका मारपाची गरज आसा कितें. ही पॅरलस मनीस ही जाणटी जी आसा ही पॅरलस आहा. चेडे दोगूय तुमी पळयल्या ते आउट ऑफ म्हणजे नॉर्थाक ते लोक खंयच्या हॉटेलांनी बी काम करतात आपलें पोट भरपाक लागून ते आपल्या पोटा फाटल्यान आसता. आनी ह्या मनशान तेज्या नेबरान खरें म्हणून जाल्यार असलो क्रायम करता पळय हांकां खरें म्हणून जाल्यार हिस्ट्री सिटर म्हणून हांकां गेट आउट फ्रॉम गांवांसून धांवडून घालूंक जाय. आतां हेज्या फुडें आमी तेजेर कारवाय करतली. ही जाय पॅरलस आसल्या मनशाक हो जर आदार करता आतां ती हातरुणार आसा म्हणून होच रांदता होच तिका वाडटा सगळें तिका घेवन भोंवप करप हो करता. आनी हेकाच जर मारून उडयलें जाल्यार मागीर तिची कोणें सेवा करप आनी भुरग्यांनी जोडप काय हेंची सेवा करप पोटाक वचप पळोवपाक काय हेंच्या फाटल्यान वचप कशें करप.
आणि म्हाका एक सांगून दिसता की त्या मनशाक जो शेजारी आहा ताका मारलेलो फातर आणि तो चट करून मेळ्ळो 3 नॉट कोणाक लागतले असले तुकाच हो मरण वयतलो आसलो कित्याक तेच्या बावड्याचे दिसूय बी पावल्या म्हणजे तो जाणटो जाला ताका यंग ना तो आणि तू यंग आसा तू यंग जेन्ना आसा तुजी जेलीन काडपाचे दीस आहा तू तांकां जाणट्यांक असो त्रास करता तो सगळ्यांकडे तू तसोच त्रास करता माझे मागणे आहा तुजे कडेन हे असले करू नाका आणि असल्या जाणट्यांक तरी त्रास करनाका आणि माझे PI मायना कुरतरी PI रिक्वेस्ट आसा की ही केस बऱ्या भशेन पळोवन तांकां न्याय दिवचो कित्याक तेंची वाटचाल आसा ती खंय तरी तांकां थांबयतात भुरगे आपल्या पोटा फाटल्यान आसा कळकळीची विनंती करतात मागतात आमचे कडेन आणि म्हणूनच इतल्या पयस जावन तेंच्या गांवांत येयला पळोवन म्हाका खरेंच वायट दिसलें ज्या मनशाक धड उबें रावंक येना जाल्यार असलो यूथ 40 वर्साचो मारता तांकां आणि पट करून तो मेल्लो जाल्यार हाका जबाबदार ह्या सिनियर सिटीजनांक अशें कितले तरी गांवांत हे अशेंच चलता मातशें तेंच्या फाटल्यान कोण आदार ना पळयतात तांकां दादागिरी करूंक वयता हे सगळें स्टॉप जावपाक जाय कायद्यान हेचेर कितें तरी बरो उपाय जावपाक जाय म्हजे मागणें चीफ मिनिस्टरा कडेन सुद्दां आसा सिनियर सिटीजनांक असो त्रास करता आनी कितें जाता जाल्यार व्हेरीफाय करून तेंचेर खरेंच तांकां अशेंच सजा दिवपाक जाय की परत हेंच्या वाटेक येवपाक जायना ना तांकां खरें म्हणून जाल्यार आतां पळय चेस्ट दुखतात खबर ना त्याने आता फोटो बिटो काढला कितें त्रास आसा ताका मुक्को मार तो काडून ताका बरो धरून मारता कितें म्हणून दाखोवंक सोदतालो तो कितें वायटपण आसा तो म्हणटा आमी तेंचे कडेन भाशणूच करिना जाल्यार अशें कित्याक लागून म्हणून मारलो वॉट इज द मिनींग ऑफ दॅट कितें करूंक सोदता तुका जेलीन वचपाचो आहा सोमतोच उडय मरे लोकां कितें करपाचें आसा म्हजे PI कडेन परत एकदां हांव मागता की तेणें तेजेर दखल घेवप चड गरजेचें आसा देव बरें बीट PC गांवांनी खंय सिनियर सिटीजन आसा थंय वयतात पळयतात ह्या एक सिनियर सिटीजनाक पळोवचे सिनियर बीट PC येवचे आनी कोण सिनियर सिटीजन आसा कोण तेंच्या घरान आसा कोण तेंच्या घरांतसून भायर आसा हे लक्ष दिवप हे चड गरजेचें आसा ह्या बीट PCक सुद्दां हांव सांगूंक सोदतां की असले कोण सिनियर सिटीजन आसता तेंचेर दखल घेवप गरज आसा